जेजू ते मोगाच्या भावना आणि भयण्यानं संसारात आम्ही पळयता संबंध तुटता. कित्या बरी संबंध तुटता. संबंध तुटोंक देवा कडेन जावं दे, गोवाक बायले कडेन या बायले गोवा कडेन जावं दी, या इश्टांक इश्टां कडेन जावं दी. संबंध तुटोंक कारण कितें? विश्वासघात, अविश्वासपण. आणि त्या अविश्वासपणा वरवीं विश्वासघाता वरवीं आज कितले संबंध तुटल्यात म्हणलें देवाचें उतर आज आमकां दाखोवन दितलें. आणि प्रत्येक तरान संबंध तुटयता वो विश्वासघात गोवा आनी बायले मदें. जायत्या गोवा बायलांचो संबंध तुटला, जायत्या कुटुंबांनी वेगळा सर जाला. मात सगळ्या संवसारांत डायवर्स म्हणटा आमी सडल्यात आनी वाडल्यात. हाका कारण कितें म्हणल्यार आज देवाच्या उतरांद्वारे आमकां कळटलें. आनी त्या वरी आमचो संबंद देवा कडेन आमी कसो दवरचो म्हणल्यार आमकां देव कळीत करतलो. देखून आमचो संबंध देवा कडेन सरको आसा म्हणल्यार आमकां विचारया. तो सरको नातल्या वरी आमचो संबंध हेरां कडेन सरको ना म्हणल्यार आमी समजून घेवया. त्या खातीर सर पातकां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो मने मुसार सांगता मनांत तोंडाचो सर वायट आदारून आनी बरें सोडून जायती पातकां केल्या. ओम सापरात ओम सापरात ओम गोड अपराध ह्या पासून सदां संसार सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदा देव आमचे काकलूत करून सर आमचे पातकां मुगसून आमकां ससणच्या जिविताक पावो. सौम्या काकलूत सौम्या काकलूत Krista kaklot Krista kaklot Soumya kaklot Soumya kaklot Mahima, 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 Mahima Deva Utsargi Adi Shanti Tacha Ishta Sansari Sarvesvara Deva Sargi Charaya Sarvodera Deva Bapa आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वागता. सुमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता Soumya Deva Devache Shri Tu samsarache pakartai amche kaklot Tu bapacha boja kostan amche madhe manun ge Idya पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच भोवी एकच ईश्वर एकच परमेश्वर. आमेन आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या भोव मोगळ बापा तुका कार्याकानी जा देवाक सगळ्या काळजान मनासक्त्यान आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी सदांच तुका विश्वासेर रावूंक त्या वरवीं ह्या संवसारांत आसतना आमचो संबंद तुजे तवे थीर कर
त्या संबंधांत आमी सदांच आसूंक आनी रावूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. एझेकियल अध्याय 16 वाक्य 1-15 मागीर 60-3. एझेकियल chapter 16 1-15 then 60-63. अविश्वासी पतीन. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, जेरुजलेमाक ताच्या कांटोळ्याचो करण्यो कळीत कर आनी सांग, सर्वेस्पोर देव जेरुजलेमाक अशें म्हणटा, तुजो आरंभ आनी तुजो जल्म कानानगारांच्या देशांत जालो. तुजो बापोय अमोरीत, तुजी आवय हित्तीत. तुज्या जल्मा विशीं सांगचें तर तूं जल्मालें त्या दिसा तुजे बोंबळेची नळी कोणेंच कातरूंक ना. तुका उदकान धुवन नितळ करूंक ना. तुज्या आंगाक मीठ घोष्टूंक ना. फळयांनी तुका गुटलोवंक ना. हांचे पैकी एक वस्त पर्यंत तुजे पसत करूंक कोणेंच तुजेर कणवळायेन दिश्ट घालूंक ना. कोणेंच तुका दया दाखोवंक ना. तुज्या जल्माच्या दिसा एक कांटाळ्याची वस्त कशी तुका उक्त्या मैदानार उडयल्लें. हांव तुजे लागशिलान आयलो आनी तुज्याच रक्तांत लोळून आसलेल्या तुका हांवें पळयलें. तूं रक्तांत पडून आसलें तेन्ना हांवें तुका म्हळें, जिये. आनी शेतांतल्या एका जडा भाशेन हांवें तुका वाडूंक दिलें. तूं वाडलें, व्हड जालें, तरणाटे प्रायेक पावलें. तुका स्तनां फुटुल्लीं, तुजे केस वाडिल्ले, तरी तूं विणगे आनी उक्तें आसलें. हांव परतून तुजे लागशिलान आयलो आनी हांवें तुजेर नदर घाली. तुवें मोगार पडचो वेळ आयिल्लो. हांवें म्हज्या शेल्याची देग तुजेर पांगरायली आनी तुजें विणगेंपण दांपलें. हांवें सपूत घेवन तुका बास्तिली आनी तुजे कडेन एक करार केलो. उलयता तो सर्वेस्पोर देव आनी तूं म्हजें जालें. उपरांत हांवें तुका उदकान न्हाणयलें, तुजें वयलें रगत धुवन काडलें आनी तुका तेलान माखलें. हांवें तुका जरीची मुस्तायकी न्हेसयली आनी तुज्या पांयांक नाजूक समड्याचो वाणो घाल्यो. नाजूक सणाचे फिंत तुज्या माथ्याक बांदलें आनी एक रश्मी शेलो दिलो. हांवें तुका भंगार शिंगारान नेटयलें. तुज्या हाताक हांवें कांकणां घालीं. तुज्या गळ्याक सरपोळी बांदली. तुज्या नाकाक मुदी घाली. तुज्या कानाचेर हलक्यो उंकाळयल्यो आनी तुज्या माथ्यार एक सुंदर मुकुट दवरलो. अशें तूं भंगारान आनी रुप्यान अलंकृत जाल्लें. नाजूक सणाची, रस्माची आनी जरीची वस्त्रां तूं घालतलें. उत्तम पीठ, मोव आनी तेल तुजें काण जावन आसलीं. भोव सुंदर तूं जालें. एके राणये सारकें तूं जालें. तुज्या सोबायेक लागून राष्ट्रा मदें तुजी किर्ती गाजली, कित्याक हांवें तुका दिल्ल्या वैभवा वरवीं ती परिपूर्ण जाल्ली. उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण तूं तुजेच सोबायेक पिसवालें. तुजे किर्तीचो दुरुपयोग करून एक वेश्या तूं जालें. हर एक वर्सुऱ्या कडेन तुवें व्याभिचार केलोय आनी तांचेंच तूं जालें. सस्नीक करार. तरी तुज्या तरणाटपणार हांवें तुजे कडेन केल्ल्या कराराचो हांव उगडास करतलो आनी तुजे कडेन एक सस्नीक करार स्थापीत करतलो. तेन्ना तूं तुजे सालीचो उगडास करतलें आनी हांवें तुजे कडेन केल्ल्या कराराक लागून न्हय तरी हांव तुज्या भयणीक व्हडले तशे धाकटेक घेतलो आनी तांकां तुज्यो धुवो कश्यो दितलो. तेन्ना तूं लजेक पडटलें. हांव तुजे कडेन म्हजो करार स्थापीत करतलो आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तूं वळखतलें. तुवें केलां तें सगळें हांव तुका बक्षितलो. तेन्ना तूं ह्या सगळ्यांचो उगडास करतलोय आनी लजेन तूं तुजें तोंड उगडचें नाय. उलयता तो सर्वेस्पोर देव.
देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. तुझ स्वराज्य भक्ती न्याया. तुझे नियमा उर्बे नाव काढता. तुझे स्वरूपादेश आवते पातेता. सोम्याचा मोग करता. हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सौभे आसो. तुमचे सौभे आसो. समातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 19 वळ 3 ते 12 पर्यंत. सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 19 and verses 3 to 12. लग्न बंदा विशयांतले शिकोवन तो थोडे परिजेव जेसशी येवन ताका पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एका मनशान आपल्या बायलेक सोडयत गे. जेजून तांकां जाप दिली. आरंभारस रचणारान तांकां दादलो आनी बायल कन्न रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय. आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जीव जातलीं. देखून ह्या फुडें तीं दोगांनय बगार एकच. त्या पासत देवान जोडी केलां तें मनीस मडिना जावं. ते ताका म्हणाले तशें जाल्यार एका दादल्यान वेगळ्या सरची एक चीट बरोवन आपल्या बायलेक सोडयेत म्हणून मैजेन कायद्यानिशी परवानगी दिल्ली कित्याक. जेजून तांकां जाप दिली वय तुमी तुमचेच कुशेचे देखून मैजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली. पूण आरंभातावन अशें नातलें. हांव तुमकां सांगतां जो कोण व्याभिचाराच्या एकाच एक कारणा शिवाय आपले बायलेक सोडटा आनी दुसरे कडेन लग्न जाता तो प्रद्वार आदारता. ताका अशेंच म्हणाले दादल्या बायले मदली गजाल अशी जाल्यार काजार जायनातलेंच बरें. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें हें उतार सक्कडी मानून घेशेनात. जांकां तें देणें मेळ्ळां तें मात्र ते घेतीत. आसात थोडे इश्दे जल्मातावनूच अशे. आनी थोड्यांक मनशांनी इश्दे केल्यात आनी थोड्यांनी सर्गीच्या राजा पासत आपणाकच इश्दे कन्न घेतल्यात. जो कोणी उतार मानून घेवंक शकता तो तें घेवं. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. तुमी तुमचेच कुशेचे देखून मैजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली. ह्या संवसारांत जायतो लोक तांचीच खुशी करून आसा मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. देखून आयची शिकोवन आयकल्या उपरांत दयाकन कोणाची जट्टी करूंक वचनाकात. तुमच्याच अंतस्करणाची जट्टी करा. तुमच्याच जिणेची वरोवणी करा. आमी खंयसर चुकल्या. आमचो संबंद कसो देवा कडेन आनी पेल्या कडेन तुटला म्हणलें आमी वरोवन पळोवया. कालच हांवें न्यूजांत पळयलें आयल्या वर्स काजार जाल्ली एकली चली आनी ती कंटेंट क्रिएटर म्हणटा आमी यूट्यूबर. आयले वर्स तिजें काजार जाल्लें एका बऱ्या तरणाट्या चल्या लागीं. आनी थोड्याच दिसांनी काल खबर आयल्या ती राता रात तिजी बॅगां काडून घेवन सुटकेस काडून घेवन धांवता आनी बसाच्या कंडक्टराच्या मोगार पडून ताच्या घरा वचून ताच्या सांगात रावता. टीव्ही नायनार हो न्यूज परत परत दाखोवन आसात. थोड्या वर्सां पयलें हांव कावन्सिलींग दिवन आसतना हांगासर लागसार आशिल्लो
एकलो भाव चड पयस ना हांगांतल्यान एक 7-8 किलोमिटर पयस. तो म्हणजे सशी येता आनी म्हणटा फादर काजार जावन 15 दीस मात जाले फादर. 15 दिसांनीच म्हजी बायल धांवलां फादर. आनी ताणें सांगलें खंयसर ट्रॅवल्सान तें काम करनासलें, त्या ट्रॅवल्सान काम करच्या चेड्या कडेनच पयलेंच ताणें अरेंजमेंट केलां, विजाचें अरेंजमेंट, पासपोर्टाचें अरेंजमेंट आनी ट्रॅवलाचें अरेंजमेंट केलां आनी परांदे पदराड जालां फादर. 15 दिसांनी. तुमी पळयलां आयकलां जावं पुरो. एकलो आपणाची बायल आपणाक विश्वास रावंक ना म्हणून ताका खबर मेळटास काम करच्या जाग्यार तो घरा येता आनी त्या बायलेक वय त्या अनैतीक संबंदान तो पळयता आनी तिजी घुमटी कातरता आनी तिजी घुमटी म्हळ्यार तकली काडून घेवन तो सीदा पोलीस स्टेशनाक येता आनी सरेंडर जाता. काणी न्ही. आयले वर आमच्या भारतांत जाल्लें आनी एक व्हडलें घडीत तुमी जाणात. व्हडल्या बिझनेसमॅनाच्या पुता कडेन चेडूं काजार जाल्लें वय मू. आनी ती लोहागड म्हणल्या कडेन येतात, परत्यान परत्यान येतात. पूण तेज्या चेडवाच्या मोतीन दुसऱ्यांत येवजें नासलें. आनी त्या लोहागड वयर त्या कितें म्हणटा पर्वतार वचून ताका ते लोटून सकला घालता आनी जिशी मारता. कित्याक त्या चेडवाक आनी एका चेड्या कडेन संबंद आसलो देखून. आज जायतीं असलीं घडीत आमच्या दोळ्या मुखार आसात भाव भयणी. पूण आमच्या म्हालगड्यांच्या काळार अशें जायनातलें. आमच्या म्हालगड्यांच्या काळार असलें आयकूंक मेळनातलें. पूण ह्या दिसांनी ते मात्र न्ही. आमी पळयता ल्हान ल्हान भुरगीं हायस्कुलांत आसतनाच गुरवार जावन आसात. आमच्या कर्नाटकांत वर्सा भितर 3,500 भुरगीं 12 वर्सांच्या सकयल्या पिरायेची समिक्षा जाल्या. आनी कॉलेजींत आनी हायस्कुलांत मात्र न्ही आसतना ते युनिवर्सिटींत कोण पण शिकोवन आसतात तांचें सदांचें जालां. काजारा पयलेंच जायत्यां कडेन तांचो संबंद ती दवरून जिवन आसा. ह्या फुडां देखून आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत इल्ली सत्र आयकरा. तुमच्या विशयान न्ही, तुमच्या भुरग्यां विशयांत. कित्याक आनी मुखार कितें जाता म्हणलें तुमकां कळी जावचें ना. काल सांजेर दिल्लींत हांव भाव म्हाका फोन करता. ताचे पयलीं हांवें आदले दिसा ताणें म्हळें म्हाका तुमचे कडेन अर्जंट उलोवंक जाय फादर. ते काल रेतीर आसले देखून हांवें सांगलें सांजेर 6 वरां उपरांत म्हाका फोन कर म्हणून. ताणें केलो. बाप हांव हे दोगां दुवा सांगता डेली काम करतात. पुताक 12वेंत शिकच्या पुताक आजे सशीन दवरला. आनी बापोय म्हणटा पूत फोनाक एडिक्ट जाला फादर. मात्र न्ही फोनार कितें कितें नाका जाल्लें पळोवन आज तो वायटाक सांपडला फादर. कितें करचें फादर. जायतीं घडीत आसात भाव भयणीन. जिवे दाखले आसात. कशें भायर येवचें. काल ह्या बाबाक हांवें सांगलें कोणाचें कावन्सिलींग ताका नटवाना. आतां पळय कोणें कितें सायकॉलॉजी शिकल्यांत तांचें कावन्सिलींग ताका चलना. ह्या प्रोफेशनल कावन्सिलर आसा तांचें कावन्सिलींग ताका चलना. केवळ देवाच्या उतरा वरवीं मात्र ताका वाट उक्ती जाता म्हणून देखून हांवें सांगलें ह्या बापायक तुज्या पुताक काण गे आनी तुवें इल्लो वेळ काण गे आनी अंकीत सजवानाचें तें दिल्लींत बरें आत्मीक कार्य चलता तुज्या पुताच्या आत्म्याच्या बचावे खातीर. तुज्या आत्म्याच्या बचावे खातीर तूं वच ताका घेवन. आनी उपरांत तूं मात्र न्ही पूत मात्र न्ही तुजी बायल दुव येतली, आवय येतली, बापूय येतली आनी सारकें 7 जाणां जातल्यात आनी तुमचें कुटुंब बचाव जातलें. देखून असो आमी पयलीं आयकलां कीर्तन 119 वळ 9 to 11 Psalm 119 verse 9 to 11 कितें म्हणटा. तरणाटो मनीस तरणाटो आसतानाच भाव भयणी म्हातारें जाताना न्ही. तूं तुज्या तरणाटपणांत आसतानाच आपली साल निर्दोशी कशी तुजी साल तुजें बिहेवियर म्हणटा आमी निर्दोशी सांबाळूंक पळय. कशें सांबाळयत. तुज्या उतरांक पाळो दिवन. एकच वाट तुज्या उतरांक पाळो दिवन.
जेजूनच म्हळें म्हणजे ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशीन येवंक जोडा तांचे जावन सर्गीचे तांकां आडय नाकात म्हळें वय मू साबार तरणाटे ताचे सरशें येयले सर्गींच्या राजजोडीचे तर आमी कितें करीचे संवसार सांडा म्हणालो जेजू तुजी ग्रेस काय सोड म्हणालो असलें सगळें वीक म्हणालो असलें दुबळ्यांक दी म्हणालो आनी तुका सर्गींचे राज मेळटलें म्हणालो आनी हांगाय देवाची उतर सांगता एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुझ्या उतरांक पाळो तुज्या दिवन उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका सोदतां हांव तुका सोदतां तुज्या आज्ञाचो मार्ग सोडून चलोवंक म्हाका दिवं नाका देवाचे उतरां मारपाक देवाचें आज्ञा कितें देवाचे उपादेश कितें देवाची खुशी कितें म्हणल्यार आमकां कळीत जाता तुज्या आज्ञा विरोध वचोवंक म्हाका तूं सोडी नाका तुजेर पाताक करिना जावंक तुजे उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता वळ्यांगे तुजे विरोध पाता करिना जावच्याक तुजें उतार हांव म्हज्या काळजान बाळगून दवरता हें तरणाट्यांक मात्र आनी मनीस जाल्यार हर एकल्याक देवा विरोध पाता करिना जावच्याक आमी हर एकल्यांनी ताजे उतार आमच्या काळजांत बाळगून दवरचे आयकोण एका कानांत आयकोन आनी एका कानांत सोडचे न्ही भावा भयणी ते उतार आमी परत परत आमच्या काळजांत बाळगून दवरल्या ते उतार आमकां सत्राय दिता नाजाल्यार वाटना देखून तो आयच्या पयल्या वचपांत इस्रायला विशयान सांगलां देवान पूण कोणाक दाखलो दिवन मुखार दवरून इस्रायल कशें एका व्यभिचारिणी बरी एका वेश्ये बरी देवातान पयस गेला म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिता एजेकियेलाच्या बुकांत अवस्वर 16 आनी वळ 51 नायका वयर कितें बरयलां अविश्वासी पतीन अविश्वासी पतीन हो दाखलो मात्र एका अविश्वासी पतीने बरी अविश्वासी बायले बरी इस्रायल देवाक अविश्वासी जाला देखून हांगा लंबासा आयका वाचून काड सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले एजेकियेलाक पावलें प्रवाद्याक पावलें मनशा पुता जेरुसलेमाक ताच्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो कळीत देखून हांगाय आयल्या वेळार भाव भयणींनो आमकां गोड गोड उतरांच आयकूंक जाय म्हूण चिंती नाकात हांगाय देवान विसरून काडलेल्या सेवका मुखांतर म्हज्या भुरग्यांक तांच्या कांटाळ्याच्या करण्यो करण्या विशयांत कळीत कळीत कर म्हणटा देव साबार जाणांक तुमकां दुखता हें घाले तुमकां कित्याक तुमकां बाचाव करच्या खातीर हें उतार न्ही तुका म्हाका आमकां पातकी म्हण थारावच्या खातीर न्ही आमकां सुखीदार करच्या खातीर भाव भयणीनो तुज्यो म्हज्यो आमच्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो आमकां कळीत करच्या खातीर हें उतार कितें कळीत कर आनी सांग सांग सर्वेस्पर देव जेरुसलेमाक अशें म्हणटा हें आतां जेरुसलेम म्हळ्यार कोण शहर न्ही रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 2 कितें म्हणटा आयका उगडापाच्या बुकांत अवस्वर 21 वर्स 2 हें जेरुसलेम म्हळ्यार कितें आयका आनी हांवें हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखले नवें जेरुसलेम हांवें देखलें होरेताक मेळोंक वेचे ओकले बरी आं. नेटो नायते जाल्ले ते सर्गा वयले देवातान देवून येतले आनी त्या सावस्वर 9 आनी 10 वळ आयका 9 आनी 10 सात निमाणी खरगां आं. भरलेली 7 आयदनां घेवन असलेल्या 7 देवदूतां तुज्या कांटाळ्याच्या करण्या वरवीं खरगां तुजेर येवच्या पयलें तुका आनी म्हाका ताची पतीन करून दिवंक तो सोदता कोणाची पतीन आतां आयका मुखार 7 देवदूतां मदल्या आं. एकल्यान म्हजे सरशी येवन म्हळे ये हांव तुका शेलयेची पतीन जावची हांव तुका शेळयेची पतीन जावची व्हंकल दाखयता हे व्हंकल म्हळ्यार तें जेरुसलेम आतां मुखली वाट सांगा ह्या शेळयेची व्हंकल जावची पतीन जावची ती व्हंकल कोण म्हूण तुका दाखयता मुखली वळ आनी आत्म्याच्या बळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे ताळवेर व्हेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयले शेळयेची पतीन कोण तरी शेळी कोण जेजू पतीन कोण परजा आमी इस्रायल गांव न्ही शहर न्ही आमी एका दादल्याची विश्वासी पतीन म्हणल्यार बरी हांवें आनी तुवें आमी जायच्यो शेळयेच्यो पतीन्यो ओकल्यो त्या खातीर हांगा सांगलां जेरुसलेमा विशयांत आतां फाटीं वचूं सर्वेस्पर देव जेरुसलेमाक अशें म्हणटा तुजो आरंभ आनी तुजो जल्म कानानगरांच्या देशांत जालो आतां हांगा बरयलां जेरुसलेमाचो जल्म आनी आरंभ कानान आनी कानानगराच्या देशांत जालो म्हणटा न्ही आतां कानानगार कित्याक कानानगारांचो देश
एक्झोडस चॅप्टर 3 आवास 3 वाचा तुम्ही 8 आणि 9 वाचा. देखून आ. तांकां इजिप्तगारांत थावन सोडून इस्रायल पजेर इजिप्त घरांत सोडोंक आणि दूध आणि मोव आणि व्हायता दूध आणि मोवालच्या त्या सोबीत आणि त्या विशाल सोबीत आणि देशात विशाल गावाक म्हणजे कानानगारांच्या तांकां हे इस्रायल पजे खंय तावन सोडयल्ले इजिप्तातून खंय हाडिल्ले कानान देशांत आणि अमोरितांच्या आणि हित्तातींच्या मुखार बरयलां हित्तीतांच्या आ. अमोरितांच्या पेरिजीतांच्या हिवितांच्या आ, या. आणि जेबुसीतांच्या देशात तांकां हो व्हरून बसयल्लो गांव दूध आणि मोवळचो गांव थंय हाडिल्लें देखून आतां फाटीं वचो तुजो बापूय आमोरीत तुजो बापूय अमोरीत आ. तुजी आवय हित्तीत म्हळ्यार थंय बसयल्या गांवाक आयल्या उपरांत ती देवाक विसरल्यान भाव भयणी. आमोरीतांचो गांव तांणी स्वाधीन केलो, हित्तीतांचो गांव तांणी स्वाधीन केलो, आमोरीत जालो तांचो बापूय म्हणल्या बरी, हित्तीत जाली तांची आवय म्हणल्या बरी. त्या गांवाक त्या देशाक तांच्या सर रिती रिवाजांक कायद्या कानुनांक तांच्या पुर्वजांनी देवन आयल्या त्याच संस्कृतीक ती गुलाम जाली. आमी जायते पटेन जाता. खाली बहीण म्हाका मेळोंक आयली आतां हांगा वस्तेरीत गेल्ली बहीण तुमी सांगलें सर के फादर आमच्या युकेंत इंग्लंडांत भक्त म्हणली ना भावार्थ म्हणलो ना तुमी सांगलें सर के फादर 35,000 इगर्ज्यो आनी कॉपेलां थंय विकल्यांत मुस्लिमांक आनी तांणी त्यो मस्जिद्यो केल्यात. आसा हांगा बहीण बसून आसा जुलियट. आमची जायतीं जाणां ती म्हणाली आमची जायतीं जाणां ते आसात परगांवांत गेल्ल्या उपरांत तांकां देव नाका, तांकां डॉलर जाय, तांकां पावंड जाय, तांकां दिराम जाय, तांकां रियल्स जाय, तांकां दिनार जाय, तांकां शेकेल जाय. हांगा तरी आमी भक्त पळयता भावार्थ पळयता देवबिरांत पळयता भाव भयणी. आमच्या भारतांत ते आमच्या मंगळुरांत जावं दी आमच्या केरळांत जावं दी आमी इल्ली तरी पळयता पूण भायल्या गांवांत ना. खरगां येतेली वेनेझुएलांत भूंयकांप आयली आनी कितलो हजारांचो लोक मेलो आनी परच्या पर कोलंबियांत आयली आनी कितलो लोक मेलो आनी कितली आस्त नास जाली. खंयच देव बिरांत ना सोदोम आनी गोमोराचेर देवल्ल्यांत कर्ग येतले. देखून आमी खंय आसले देखून हांवें ते कांतार बेश्टें करून हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही. हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसां पयना जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या वेगदे जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या एक दीस. मुखार ऐका. तुझ्या जल्माविषयी सांगचे तर तू जल्माले त्या दिसा तुझे बोंबलेची नळी कोणेच कातरूंक ना. जल्म आहले म्हण आतां हाका मनशाक मुखार दोन उलयला देव सोरेस्पर देव. इस्रायल पर्जेचो जल्म जाल्लो तेन्ना कसल्या मेळ्यांत आसली पर्जा, कसल्या कुसाड्यांत आसली, कसल्या आशुतपणांत आसली. एका भुरग्याच्या जल्माक मुखार दोन देव उलयता तुजी बोंबली कातरूंक ना, तुका उदकान धुवन नितळ करूंक तुका ना, उदकान दोन नितळ करूंक ना, तुझ्या आंगाक मीठ घसटूंक ना, तुज्या आंगाक मीठ गोश्टून तुका शुद्ध करूंक ना, फळयांनी तुका गुट लावंक या ना, सोबीत नितळ फळयांनी वस्त्रांनी तुका गुटलोंक ना. हांचे पैकी एक वस्त पर्यान तुझे पसत करूंक कोणेच तुका बरें केल्लें ना. सोडयल्लें कोणें, सुटका दिल्ली कोणें, ह्या इजिप्तांतून भायर हाडिल्लें कोणें, दूध आनी मोवाळच्या त्या बसयल्या गांवाक हाण पवयल्लें कोणें, हें सकट विसरलां इस्रायल. देखून अशें उलयता एजेकियेला मुखार. आनी तुझ्या जल्माच्या दिसा एक कांट्याळ्याची वस्त कशी तुका उक्त्या मैदानार उडयलेले. हय, कांटाळ्याची वस्त म्हळ्यार उक्त्या मैदानार तुका उडयल्लें म्हणटा देवाचे उतार. हांव तुजे लागशिल्ल्यान आयलो पूण तुज्या लागशिल्ल्यान आयिल्ल्या वेळार आनी तुज्याच रक्तान लोळोन असलेल्या तुका हांवें पळयले. त्या मेळ्यांत लोळोन आसलें हांवें तुका पळयलें. हांवें कितें केलें?
तू रक्तान पडून असली तेन्ना हांवें तुका म्हळें जिये जिये पळय न्ही त्या रक्तांत बुडोवन आसतना त्या कितें बुरश्यांत या कितें म्हणटा त्या चिखलांत बुडोवन आसतना तुवें जिये जय देखून आमी कितें केलें हांवें म्हळें जिये जिये आनी शेतांतले एका झाडा भशेन हांवें तुका वाडोवंक दिले आं. तू वाडलें व्हड जाले तरणाटे प्रायेक पावले तुका स्तनां फुटली तुजे केस वाडले तरी तू विणगी आनी उक्ते आसले पळय न्ही वाडटा वाडटा जाल्यार आमी ल्हान भुरगीं आसतना आमी कशीं आसता ल्हान भुरगीं आसतना कितले आमी मनसुगी कितें आमचें कितें म्हणटात आमी कितलीं खालतीं सादीं बोळीं नितळ निस्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत पूण आमच्या तरणाटपणा वाडटा वाडटा वाडटाना हांगास ल्हान ल्हान भुरगीं पयलीं कशीं वेदीचेर येतलीं कशीं गायतलीं कशीं देवाच्या उतर उसरतलीं ती आतां व्हड जाल्ल्या उपरांत तांकां गायन करूंक नाका मागण्याक येवंक नाका तांकां देवाचें उतर वाचूंक नाका कितले धाकले आसात बरं लागता 3 आवय बापूय म्हणटात देवाचें उतर वाचचे ना फादर मागणी खरी ना फादर आमी मागणी करता न्ही न्हिदता फादर देखून आज ह्या सगळ्या तरणाटपणार आमचें तें कितें जालां म्हणलें एक कडी उडास करा हें पोर आमच्या उडासाक हेजें जाता आनी हांव परतून तुजे लागशिल्ल्यान आयलो आनी हांवें तुजे नदर घाली तुवें मोगार पडचो वेळ आयिल्लो हांवें म्हज्या शेल्याची देख तुजेर पांगरयली आतां हाज्या पयलीं तुवें आयकलां एलियान ताचो शेलो एलिशार घालो वय म्हणल्यार अर्थ कितें ताणें एलिशान एलियासो पाटलाव करीत जाय म्हणून हांगा सरस कितें म्हणटा तुज्या सशिलोन ताव आयलो तुज्या बगलेन सावयलो आनी म्हज्या शेल्याची देख तुका लायली पांगरयली आनी तुजे विणगे पोवन दांपले हांवें सपूत घेवन केदाळ तुजें म्हजें आमचें विणगे पोवन दामता हे न्ही कुडीचें विणगे पोवन आत्मीक विणगे पोवन केदाळ आमचें दामता न्ही सरस्पर देवूस आमचे थंय येवन आमकां ताणें ताच्या कुरपेन ताच्या सक्तेन ताच्या मोगान ताच्या उजवाडान ताच्या काकुळतेन ताच्या सर तरेच्या पवित्रपणान आमकां तो न्हेसताना न्हेसयताना आमचें सर विणगेपण तो लेखाक धरिना देखून तांकां सांगता तुजें सगळें विणगेपण हांवें दांपलें हांवें सपत घेवन तुका भास दिली आनी तुजे कडेन एक करार केलो उलयता तो सर्वेस्पर देव आनी तूं मुझे जाले उपरांत हांवें तुका उदकान न्हाणयले तुजे वयले रगत धुवन काडले आनी तुका तेलान माखले कशें पळय न्ही इस्रायल प्रजे कशें प्रवाद आमकां चलयलां मात न्ही देवातान पयस केल्या वेळार कशें तांकां पाटी येवची वाट दाखयल्या परत्यान हर एका प्रवाद आमकां तुमी पळयतात तांच्या पथका वरीं तांच्या त्या कांटाळ्याच्या करण्या वरीं जायतें वायट तांकां जाताना परत्यान देव येता प्रवाद्या मुखांतर तांकां देवाचो आदार आशिर्वाद मात न्ही रक्षण बसयता हांवें तें सांगता न्हाणयलें हांवें तुका जरीची मुस्तायकी न्हेसयली आनी तुज्या पांयांक नाजूक सामड्याच्यो वाणो घाल्यो नाजूक सणाचे फिंत तुज्या माथ्यार बांदले सगळ्यांक सोबयले म्हणयेत सगळे माथ्याच्या तकलेच्या माथ्यात पांयाच्या तळा पर्यंत कशें एक मनीस नितळ जाता कशें बरें न्हेसोन नितळ न्हेसोन सोंपता ह्या कशें परजळटा आतां जावं पळय हें एक कितें म्हणटात एक धाकलो म्हणल्यार बरी एक काल्पनीक चिंता हें उलयता कोणा विशयांत आतां इस्रायल परजे विशयांत तुजे विशयांत म्हजे विशयांत आमच्या विशयांत आमी कशें ताका विश्वास रावाजे म्हणल्या विशयांत ताज्या उतरांत ताणें आमकां हाज्या पयलीं जायते फावटी आयकलां न्ही वडोल्ली तुमी आयकलें कसो एक तरणाटो चलो आपली साल निर्दोशी करता वय मग कालच तांकां वाडवलची रितीत जाली निमाणी म्हजी शिकवण आसली निर्दोशी जिणी वय मग निर्दोशी जिणी कातावीन वातकावीन आईबावीन निष्कळंक पवित्र भाग्यवंत ही जिणी तूं जियेत आसतना हें सकड तुज्या थंय तो परजळ दैवीक परजळ दैवीक कितें म्हणटा पवित्रता तुज्या थंय दिसून येता देखून हें सकड हांवें केलें हांवें तुका भांगर शिंगरान नेटयले तुज्या हाताक हांवें कांकणां घाली तुज्या गळ्याक सरपळी बांदली तुज्या नाकाक मोती घाली तुज्या कानाचेर हलक्यो उमथळयलो आनी तुज्या माथ्यार एक सुंदर मुकुट दवरलो हें सकड केल्ल्या उपरांत हाज्या पयलीं तुमी आयकलां लुसिफर म्हणल्यार आंजाकी असन सोबयल्लो वय मू पूण कितें जालो तो सरकार ताका जानवायन बरयल्लो सोबायन बरयल्लो नवरत्नान ताका ताजें कितें म्हणटात भुशान जावन आसलें म्हणून तुवें आयकलां वय मू जाल्यार तो कितें जाता देवाचेर उपराट देवान केल्ले कितले उपकार तुका आनी म्हाका आमकां आसा आमी विसराता भाव भयणीन आनी आमी अनुपकारी जाता आनी अनुपकारी जाल्ल्या वेळार देवाचो क्रोध आमचेर देंवन येता
देखून प्रवाद्या मुखांतर अशें तो देव उलोवन आमकां कळीत करता. हें सगळें केल्ल्या उपरांत ऐका अशें तूं भांगारान आनी रुप्यान अलंकृत जाल्ले, नाजूक सणाची, रश्माची आनी जरीची वस्त्रां तूं घालतले. उत्तम पीठ, मोव आनी तेल तुजे खाण जावन आसली. भोव सुंदर तूं जाले, एके राणये सारके तूं जाले. बसयल्लो गांव निजायकी दूद आनी मोव वाळचो गांव इस्रायल गांव वयमू जावं पुरो पळोवंक ल्हान वयगिनी पूण देवान कितें आशिर्वाद घालो ना त्या गांवाचेर. आतां गांवाचे म्हणल्यार जाग्याचेर न्ही, ताचे परिचयेचेर. आजून इजू देव म्हणटाना ते देवाक विश्वासे रावंक ना, पूण देव तांकां विश्वासे रावूं लागीना. देव विश्वासे रावो लाभा म्हणून पूण ते आनीकी खऱ्या निजा देवाक जेजू ते वळखोंक ते फाटीं सरल्यात. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें जावंक नजो. आमकां सत कळीत जाल्ल्या उपरांत आमी ताका विश्वासे रावता तर संवसारांत आसतना ताचें राज हांगा वस्त रेतीर कालच मुखदारी तांकां कळीत जाला. संवसारांत आसतनाच सर्गीचें राज न्ही मेल्ल्या उपरांत. संवसारांत आसतनाच देवाचो आदर आशिर्वाद ताचो सांगा ताजें आजारपण वडली भावान सांगलें न्ही की देव तुजें न्ही, एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. ताजें आजारपण तुजें सवें सदां काळ. पूण इस्रायल पर्ज विसराता. मुखार ऐका. तुजे सोबायेक लागून राष्ट्रामध्ये तुजी कीर्ती गाजली, कित्याक हांवें तुका दिल्ल्या वैभवाक वरवीं ती परिपूर्ण जाल्ली. उलयता तो सर्वेस्पर. आज इस्रायल कितें उलयता? तांचे जानवाय संवसारी जानवाय तांची कितें म्हणटा मिलिटरी सकत. देवाक तें जाय की तुमी शांत राव, तुमच्या पक्षान हांव जुस्ता म्हणटा न्ही वयमू. देवाक तुजी संवसारी जानवाय नाका. काल हांगा तरणाटो एकलो भाव हांगा रितीर केलो. कितली बरी साक्ष दिली ताणें, कितली बरी साक्ष दिली. सीए जाला, सीए जावन तो ताज्या सीए जाल्या ताज्या तातूंत उक्त्यान ताणें साक्ष दिल्या. 60 लाख ताका बुडयल्यात. 60 लाख 60 lakhs तो सीए मागिरी. तो म्हणटा ही संवसारी जानवाय खंयच्याकच उपकार ना. हांव मनशाच्या हातान पडून सलवालो, हांगासर म्हाका मेळ्ळी खरी जानवाय म्हणालो. कालच्या दिसा ती आतां साक्ष तुमी आयकत आयल्यात युट्यूबार. कॅल्डर म्हणल्यार त्या भावान कितली बरी साक्ष दिल्या. देखून एपटी आमचेर आशिर्वाद पडलो म्हणटा आमी देवाक विसराता. साबारपटी आमकां भलायकी बरी आसा आमकां देव नाका. आमकां सगळें खावंक जेवंक फांक करूंक न्हेसोंक सगळें आसा देव नाका. आमकां खंयचेंच कांयच उरना आमकां देव नाका. त्या वेळार आमकां चड आनी चड आमी हें सकट देगेक दोन आमी देवाक मुखार दवरचे भाव भयणी. दावीद राय बरी रावळेर आसले गिना ताका, पत्नी आसल्यो गिना, उपपत्नी आसल्यो गिना, सेवक आसले गिना. सांगा कितें उणें आसलें ताका. जाल्यार तो कितें सोदता? येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो. देखून ओली भावान उल्लेख केलो न्ही संकटा बंदाक वेंकटरमणा जायनाकात. सदांच कृपेंत, सदांच देवाच्या मोगांत, ताच्या उजवाडांत, ताच्या शांतींत, ताच्या समाधानांत, ताच्या त्या परजळांत वैभवांत आमी आसूंक जाय. आनी त्या थळा जिविताचेर जर वाळोवनूच आसता कांयच उणें जायना. मुखार ऐका. पूण तूं तुजेच सोबायेक सोबायेक तूं पिसवालय, तुज्या ग्रेस्कायक तूं पिसवालोय आनी खंयच्याक पिसवाताय? तुजे कीर्तीचो दुरुपयोग हा, करून. तुका कीर्त लाभली, नांव जोडलें म्हणून, आतां तुजे फॉलोवर्स वाडले चडले म्हणून तुवें तुज्या कीर्तीचो दुरुपयोग केलोय. एक वेश्य तूं जाले. वेश्य जाले. आतां वेश्य म्हणलो शब्द तुमच्या मुखार येता ना, कितें जाली? वेश्य म्हणटा कितें समजता तुमकां? आतां ह्या वेश्य विशयांत आतां गुंडायन इल्लें आमी नियाळ्या. मोनियो बुक अवस्वर 5:3 to 23 पर्यंत थंय वयर कितें बरयलां? अवस्वर 5:3 पूण अवस्वर 5 वयर कितें बरयलां? व्याभिचारा विरोध ताकीद. आतां हे वेश्य म्हणटाना, व्यभिचार म्हणटाना कितें सकट घडटा म्हणल्या भशेन एक बरें करून मोनियो बुकांत थंयसर आमकां दाखोवन दिलां. आतां एका 3 to 23 पर्यंत. व्याभिचारिणीच्या वोंटांतले मोव गळटा. कितें बरयलां? व्यभिचारिणीच्या वंटांतले मोव गळटा. तिचे तोंड तेलाप्रास सुलसुलीत. उलो उंच्यान ते सुळसुळीत.
पूण शेवटी ती कात्र्या परी कोडू पळोवंक बाबा सोबायाची भावली उतरां कितें कितें तेलती तेला बरी वाळटात तिजी उतरां पूण तुका मागीर कळीत जातलें कितें तें कात्र्या बरी कोडू दोन दारीची तालवारी परी दमसाची दोन दारीची तालवारी बरी तुका इशीन तिशीन दोनी कडेन ती कातरतली आनी तिचे पांय मरणाचे वाटेन देंवतात तिची पावलां पाताळाक पावतात आनी एक वेश्य सो सांगात तुका मरणाक व्हरून पावयता मात न्ही पाताळांत व्हरून घालता म्हणटा देवाचें उतर कित्याक म्हळ्यार ती वेश्य म्हळ्यार तुका मात वेश्य न्ही ती तुका विश्वास रावता ती वेश्य कोण तूं एकल्या समोर करता कितें सांगा एक वेश्ये एक प्रॉस्टिट्यूट म्हणटा आमी एकल्या समोर करता गे तिचो व्यापार सगळ्यां कडेन वयमू हे मनशाक कळना ती तुका पाताळान घालता आनी कितें करता जिविताच्या मार्गान ती वसना ना तिचें तें जिवीत ना मरण तुका राखोन आसा वांकड्या वाटांनी ती भोंवता तिज्यो सगळ्यो वाटोत वांकड्यो चिंतापी बुरशे येवजानाय खोटी सकळ वांकड्यांस देखून पुता म्हजे आयक म्हज्या उतरांत हांव पयस देखून सरानाका सत्राय आतां ती इस्रायल प्रजेक वेश्येक सरी केला वय मू हांगा इस्रायल पडता वेश्ये बरी कोण ह्या संवसारांत तुका देवातान पयस करूंक पळयतात या तुजी जिणी विबाडूंक पळयतात तांचे सरशी वचनाका म्हणून अर्थ कोण ह्या संवसारांत पळय देवाक वळखा नासतना तांच्या खुशे प्रमाणे वडोल तुमी आयकलें न्ही मागीर आमकां आयकूंक आसा कित्याक मैजेन तो कायदो दिलो तुमी तुमचीच खुशी करतात देखून कोणी तांचीच खुशी करणे ह्या संवसारांत जी येतात तांचे तावन पयस रावा पयस सरा देखून म्हज्या पुता सत्राय कितें म्हज्या पुता म्हजे आयक म्हज्या उतरांत हांव पयस सरानाका म्हज्या उतरांत हांव देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हणटा भद्रते देवाची उतार बांबय तुमकां संपूर्ण भद्रते तुमच्या कुडीक तुमच्या जिवाक तुमच्या आत्म्याक सगळ्या तुमच्या संवसारी जिणेक तुमकां भद्रते जाय एकच वाट देवाची उतार आनी तुजी वाट तिचे तावन पयस दवर देखून तिचे सरशी वचनाका तुजी वाट आसा तिच्या लागशिल्ल्यानी वचनाका तुजी वाट तिचे तावन पयस कर तिच्या घराच्या दारा लागीं वचनाका वायट आदारतल्यांच्या घरा लागीं वचनाका खोट्यापणान जियेतल्यांच्या घरा वचनाका ह्या वायट इश्टा खातीर कोण आसा संवसारान तांचे सरशी वचनाका गेल्या कितें आता वेशी जाल्यार तूं तुजो मान हेरांक दितलोय तुका देवान दिल्लो मान स्थान ह्या तुजेर आसलो तो अभिमान तूं ओगडायतलोय आनी तूं हेरांक दितलोय तुजे आवक एका क्रूर मनशाचे अधीन जातले सगळें तुजें हांव त्या क्रूर मनशाच्या अधीन जातलें केदाळा खंयच्या रितीन तुका नाश करतले कितलेय धाकले आसात भाव भयणी कितलेय धाकले आसात आज आमच्यात भारतांत मात आमच्यात राज्यांत आमच्यात भोंवतणी कितले धाकले आसात अनैतीक संबंध आसल्या वरवीं त्या बॉयफ्रेंडाक सांगून खुद्द दादल्याक मारून उडयल्ले आसात ह्या स्त्री सो सांगत आसा देखून तिचे कडेन सांगून आपल्या बायलेक मान उडयले कितले आसात हांगा बरयलां कितें जातलें तुजी आवक एका क्रूर मनशाचे अधीन जातलें परके मनीस तुजी संपत्ती भोगून दादोशी जातले मात्र न्ही गोंयांत जाल्लें घडीत गोत्ता गे आमचो हांगासर तुगे मँगलोरचो व्हडलो बिझनेसमॅन तो गोंयांत गेलो आनी येताना एकलोच गेल्लो थंय हें म्हणटा हनी ट्रॅप म्हणून आतां आसा न्ही कळा नासतना थंय एका साबेन ताका एकली भेटली खंय भेटून ताका म्हळें खंय तुका जाय जाल्यार हांव सांगात दिता म्हणून आपोवन व्हरून गेली ताणें बऱ्या हॉटलांत स्टार हॉटलांत बूक केल्लें थंय कितें फूड बूक केल्लें आनी थंय गेल्ल्या उपरांत ही कितें करता ताका बरें तें करता ती पियेता आनी इल्लें चड पियेल्ल्या उपरांत परतून त्या हातून तो आमाल पिवानंतर जायत्यो न्हिदेच्यो गुळयो घालून ताका बरी न्हीद अशें करता आनी असलें भांगार आनी कितें आसा ताचें पर्सन पुराय लुटता मात्र ताका थंयच जीश मारून तें भायर येता गोंयांत जाल्ली गजाल 2 या 3 म्हयन्या पयले व्हडलो बिझनेसमॅन आमचे मंगलोरचो देवाचे उतर सत आनी कितें तुज्या वावराचे फळ दुसऱ्या एकल्याचे घर भरतले निंगी पळय निंगी तुज्या वावराचें फळ दुसऱ्या एकल्याचें घर भरतलें कित्याक तुका ब्लॅकमेल करूनच आसतली ती परकी स्त्री तुका ब्लॅकमेल करूनच आसतली तुज्या आसलें सगळें लुटतली तुवें कितलें जोडलां तें तुवें तिच्या कर्साक तुवें करचें पडटलें साबार जाण दादले तांचो सांपडल्यात बांबय साबार जाण दादले स्त्रियांच्या हातान सांपडल्यात
उक्त्यान सांगा ना पण तांचे जिविताचें अशें जालां हांगा बरें येलां न्ही तशेंच जावन आसा आनी कितें जावन आसा शेवटी तुजी कूड आणि तुझे मांस विरोन वेतली खंतीन तेन्ना बेजारांनी इरायरायण तुजें मासी विरोवन वेतलें तुजी कुडी विरोवन वेतली आज मती भ्रश्ट जाल्यांत कितें म्हणजे शांती ना समाधान ना तसल्यांक मागीर पिवण्याक बली जातात ड्रग्साक बली जातात मात्र न्ही खाय म्हाका जेवंकूच नाका म्हण मागीर वचून जीवघात करून घेतात देखून देवाचें उतर आयको मेळ्ळें आमी बागी आयका तू पेरंगतलोय आणि म्हणतलोय म्हणटलोय हाय हांवें शिस्तेचो शिस्तेचो द्वेश केलो आमी सबार पोटी शिस्तेचो द्वेश केल्ल्या वरवीं आमी वायटांत सांपडटा देखून शिस्त म्हणली कितली गरजेची पळय आमकां हर एकान शिस्त गरजेची भाव भयणी आमच्या कितें म्हणटात आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन ती शिस्त गरजेची आयकोनच्या ती शिस्त गरजेची उलोवच्या ती शिस्त गरजेची वडोल तुमी आयकलें न्ही तिजी उतरां तेलती तेला बरी म्हणून हर एकांत शिस्त गरजेची कोणाय सांगता उबें रावन उलोवन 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 मागीर इश्टागात जाता वाडटा सडटा ती इश्टागात तुका वायटाक व्हरून पावयता देखून पयस राव म्हणटा देवाच्या वतार आनी कितें करीचें म्हज्या काळजान बरे बुद्धीचो तिरस्कार केलो वय हांगा देवाच्या उतार दिसतना आमकां बरी बुदगी पाठबूद बऱ्यांतली बरी बूद बाळ आमकां वय मंगा म्हज्या बऱ्या बुद्धीचो तिरस्कार करिनाका हांव म्हज्या शिक्षकांचे उतर आयकलो ना पळया न्ही एक दीस कंडिसूर सुटतात हांगा मेळिल्ली आमकां शिकोवन आमी आयकल्ल्या उपरांत त्या शिकोवण्यास शिकोवन आमी पाळूंक ना जाल्यार म्हज्या शिक्षकांचो उतर आयकलो ना शिक्षकांचे उतर हांवें आयकलें ना म्हज्या गुरूंक हांवें कान दिलो ना म्हज्या गुरूंक म्हज्या शिक्षकांक हांवें खान दिलें ना ते देखून आज हांव पडलां देखून आज कितली गरजेची शिकोवन कितली गरजेची तुका या म्हाका आमकां आनी शिक्षकां पैकी व्हडलो शिक्षक कोण ताका आयकाजे ऐक तू बापाक ऐकताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीन ऐक तू बापाक ऐकताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा आमी जायत्यांक आयकता आमच्या इश्टांक आयकता आमच्या सोयऱ्यांक आयकता आमच्या भावां भयणीक आयकता बापायक आयकता आवयक आयकता पूण जेजूक आयकोंक आमी फाटीं सरता देखून जेन्ना म्हाका सतुकुड्यापेन जालां त्या घडी येता न्हू फाटल्या जायत्या वर्सां हांव केवल आयकोनचें ताका म्हणजे कन्सल्टेशन जेजू कडेन हांवें विचारचें ताजे कडेन कितें सांगूंक आसा सांगचें ताकाच दुसऱ्यांक सांगून कांय फायदो ना कित्याक म्हळ्यार मनशाक एक गूट दवरूंक थोड्यांक कळना बायल मनशां कशीं जालीं म्हण थोड्या दादल्यांक एक संगत गूट सांबाळ म्हळ्यार तांकां सांबाळूंक जाय जो वचून सांगलेंत एका बायलेक सांगल्यार पुरो मागीर सगळ्या संवसाराक तें कळटा भाव भयणीन पळया न्ही मागीर आमची परिस्थिती अशी जाता म्हणजे गुरू दिल्ल्या बुद्धीचो म्हज्या गुरूंक हांवें कान दिलो ना सभे आनी समुदायामध्ये हांव आतां नासाच्या पावंडाक पावला खंय पावला खंय समुदाया मध्ये समाजांत खंय पावला हांव नासाच्या पावंडाक पावला देखून भावा भयणी म्हणटात न्ही कोंकणींत शीत वतून पेज जाल्यार मागीर कितें करीचें शीत वतून पेज जाल्यार कितें करीचें पेज आनी चटणींत गंजी उठात जेवीचे कितें जेवीचे गंजी उठात देख म्हणजे नासाच्या पावंडार हांव पावला तुज्या तळ्यांतले उदक पिये आतां हांगा तुमकां काजार जाल्लें की समजाचे तुज्या तळ्यांतलें उदक तूं पिये म्हणटा तुमकां समजाचे तुजेच बांयत उमाळटा तें उदक पिये तुजेच बांयत उमाळटा तें उदक तूं पिये तुजे जरी कित्याक भायर वाळूंक तुज्यो जरी कित्याक तूं भायर वळोंक सोडटाय पळय न्ही देवाचें उतार पूण तुका आनी म्हाका आमकां उक्त्यान तें विवाह सेवेची गरज ना दादल्यान आपल्या बायले सवय बायल्यान आपल्या दादल्या सवय सूख बोगस म्हणून अर्थ तुमचो एकामेकाचो सांगात तुमी इंच वांटून घेजय म्हणलो अर्थ आनी त्यो तुजेच बसत आसूं परक्यांनी तुजे सवय वांटो घेवन देखून परक्यांक वांटो घेवंक दिनाकात म्हणटा देवाचें उतार आनी तुजे जरीचेर आशिर्वाद पडू तुज्या तरणाटपणाचे पतीनी सवय संतोष भोग कितें उतार सांगता पळया देखून खासारची दोतोन देवाचे उतार ह्या प्रमाणे दिल्या म्हाका समजत पूण कितें करचें काजार जावच्या पयलें सैरीक जावच्या पयलें तर संवसारांत सगळें जावन वता आतां पुराय काजार आनी पुराय ना आतां पुराय लिव्ह इन रिलेशनशीप जालां लिव्ह इन रिलेशनशीप
कोणी मेळ्ळो सांगात रावया सांगात जेवया कितलो काळ सोमा पडटा जाल्यार पळया नाजाल्यार तूं तुज्या वाटेन वच हांव म्हज्या वाटेन वच की तें पाश्चात गांवांनी जावन आसा तेन्ना आतां हांगाय आमच्या शहरांनी जावन आसा भाव भयणी लिव इन रिलेशनशीप देखून आनी मुखार हें पळय खासदार आसा पळय लग्न आसा पळय ताका कांयच वॅल्यू आसचें ना मोल आसचें ना आनी मुखार तुका ताचे कडेन समान जायना जाल्यार सोड ताका तो आनी कोणा फाटल्यान येतलो आनी तूं आनी कोणा फाटल्यान येता कितले केसी नात आनी आतां सिवील मॅरेज डायवर्स इजी मेळटा इगर्जच्या तूं इगर्ज मातयेन तो तितले बेगीन डायवर्स मेळना वय म्हूण तुमकां कळटा म्हूण तो भाव म्हणजे जशें आयलो आनी म्हणालो ताका वचूंक सोड बाबा तूं आनी कोणा कडेन काजत आतां डायवर्स मेळूंक कितलीं वर्सां राखाची फादर म्हणालो तूं एक दितात गे आतां धांवला म्हणून म्हाका तातूंत धांवन म्हाका सुटका दितात गी ये ताणें म्हणलें आसा तुमकां एक फावटी जिग्ग जावंका हांव गेलो तें गेला म्हणून हांव गेलो म्हाका डायवर्स दी म्हणून गेलो ताणें कितें म्हळें थंय गेल्यार वचून दी रे तूं आनीकल्या पळय म्हणाले देखून आज इगज मातेच्या लग्ना बेसाक आज वॅल्यू ना जाला सिवील मॅरेज पयलें तुमच्या इगज काजार जावच्या पयलेंत सिवील मॅरेज जायचें म्हणून आनी सिवील मॅरेज तुमकां तुमचो वकील बरो आसा ताजो वकील बरो आसा तुमकां बरें तरान तुमकां डायवर्स मेळटा आनी परतून तुमकां आनी एकल्याक पळोवंक वाटूंक ते जाता देखून हांगा सत्र आहे तुका आनी म्हाका आमकां आयका ती अपुर्बायेची चितळ देखून पळया न्ही देवान आरंभार आदांक रचले वय आदांक रचून ताज्या कुशीची बोर काडून एवेक रचले वय मू आनी एवेक रचून ताणें कितें म्हळें आमी वाचया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2 आनी वळ 18 तावन 18 तावन 26 पर्यंत उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2 वळ 18 तावन 26 पर्यंत आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरय आसचे बरे न्ही हांव ताका फावत असली सांगतीन करून दितलो ताका फावत जातलो सांगातीन येवं न्ही सांगतीन करून दितलो आयकलें सोमा ताका फावत जातल्यो सांगातीन येवंक सांगू ना सांगातीन करून दितलो आणि सर्वेस्पर देवान धरणीचे मातयेत हांव सर्व मनसती आणि अंतराळाची सुकणी केली मनीस तांकां उपरांत 23 तर मुखार वास तेन्ना सर्वेस्पर देवान मनशांत हांव काडलेले बोरीची पळया न्ही मनशांत काडलेल्या बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली देखून हांवें तें कंतार केल्लें मनशातावनूच स्त्रीक रचला देखून आशे नाका तो पेल्याच्या स्त्रियेक लाभदा नाका तो तिच्या सोबायेक आशे नाका तो पेल्याच्या स्त्रियेक लाभदा नाका तो तिच्या सोबायेक ताच्या बोरी कुशीची बोर काडली आनी कितें केलें आनी एक स्त्री रचली आणि तिका मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळें ते आदां कितें म्हणटा शेकी ही म्हज्या हाडांची हाड ही एकलीस हाडाचे हाड ती मासाचे मास ती देवाच्या हातान रोपे ते जाले हाडाचे हाड ती मासाचे मास ती देवाच्या हातान रोपे ते जाले दादल्याची बोरुती नारी ती झाली दादल्याची बोरुती नारी ती झाली देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली देवान तिका दादल्याक सांगातीन एकलीस सांगातीन येवनी देखून ती तुजी सांगातीन अपुर्बायेची चिताळ खंय आनी कितें खंय ती अपुर्बायेची चितळ आज पळय तुमच्या बायलेक ती उडास करा या तुमच्या हांगा काजार जाल्ले आसात पळय बायलेक आतां गोवा विशयान बरो ना तुमच्या काजारी जिनी सांगातीन एक इल्लो उडास करा ती अपुर्बायेची चिताळ सुंदर मेरू तिची स्तनां तुका सदांच दादोस ती तुका दादोशी करता तिचो मोग तुका सदांच बुलयता म्हज्या पुता परके स्त्रियेक तूं कित्याक भुलता देखून ही भोव बऱ्यांतली तुका देवान दिल्या देखून आनी काजारा दिसा तावन हानीमून म्हणून आनी कितें म्हणून कितें तुजो मोग दाखयला कितें मोग आपणायला खंय गेलो तो हाणी खंय गेली चंद्र खंय गेलो मधु एल्ली दे चंद्र एल्ली दाने अखेर पर्यंत मधु आसूंक नजोगी अखेर पर्यंत चंद्र आसूंक नजोगी
आज भा बहिणीनं पळ्यानी गे देवाचे उतार आमकां दितेले नात या खंय बरयलां कितें बरयलां म्हण सांगतेले नात देखून तशें जाता मुखार ऐका दुसरे बायलेचे हरदे तू कित्याक वेंगेन धरताय कित्याक दुसऱ्याक तूं वेंगेन धरताय कारण हर एक मनशाचो वाटो सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार उक्त्यो आसा सगळ्यो तुज्यो वाटो सरस्पुरा दोळ्या मुखार आसात सिराकाच्या बुकांत बसवा 23:18 आणि 19 ऐका सिराक 23:18-19 ऐका तूं कितेंय गुपीत तुज्या तरणाटपणाक आज जारा उपरांत गोपर गांवांत बायल गांवांत या बायल पर गांवांत गो गांवांत ह्या बायल खंय मागण्या गेल्या रितेरे गेल्या 5 दिसांच्या रितेरेक गो घरा एकलो तासा म्हण चिंतून तूं घरा बसल्या रे तूं कितें केल्या रे कोणाकी कळीत ना म्हणल्यार रे आतां ऐका देवाच्या उतार कितें म्हणटा सिराक 23:18-19 आपल्या लग्नाच्या हंतुळणा विरोध आपल्या लग्नाच्या हंतुळणा विरोध पाता करतलो मनीस आपणाकच म्हणटा म्हाका कोण पळयता म्हजे भोंवती काळोख आसा म्हणजे भोंवतणी काळोख आसा वणटी म्हाका लिपयता होय वणटी म्हाका लिपयतात कोणच म्हाका पळयना दारां बंद आसात जनेलांय बंद आसात पडदे घाल्ले आसात कुडा भितर एकलोच आसा कोण पळयता हांवें कित्याक चिंता करूंक हांवें जाय कोणाची कित्याक चिंता करूंक जाय भोव व्हरतो देव म्हज्या पातकाक लक्ष दिवन सोना म्हज्या पातकाक लक्ष दिवंक इतले किडे किडे भरल्यात संवसारांत ताका पळोवंक वेळ आसा म्हज्या पातकाक लक्ष दिवंक सोना म्हण चिंताय तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता मनीस केवल कांय वायट आदार्थान भियेता कोणाक मनशाक मात्र मनीस वायट आदार्थाना भियेता मनशाक फकत मनशा भियेता पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी परसळेत म्हण तो नेना ते मनशाच्या सालीची हर एक कूस पळयता तुझ्या बाळपणांत जल्मांत तुझ्या मरणा पर्यंत सगळ्या तुझ्या जिविताच्या यात्रा म्हणटा न्ही म्हळ्यार पयनार कितें सगळें जालां सगळें तो पळयता इनरी रेटेड करास सगळें आंत पीत सगळें भायर येता कितें स्लिपोन उरना हांगा ताजें उतरां मारपा सगळें तो तुका स्पश्ट सोडून दवरलेलें बरें आसा म्हणटा एब्राहिम बरें पत्रां 4:13 Hebrews chapter 4:13 सगळें ताज्या दोळ्या आमकां सोडून दवरलेलें बरें आसा म्हणटा ऐका सगळ्या सृश्टेन देवाचे दिश्टी भायर लिपोन आसलेले कांयच ना सगळे ताचे हुजीर उक्ते आणि दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरें आसा तुझे म्हजे आमचे मनीस जाले हर एकल्यान देखून मिसाच्या सर्व सांगलें उतार आयकल्या उपरांत कोणाचीच जट्टी करिनाका तुकाच तूं जाणा जा तुकाच तूं व्हरोन पळय म्हळें हांवें देखून तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेचे हर एक कितें बरें आनी वायट सोडून दवरलेलें बरी आसा ताचे हुजीर उक्ते आसा आणि दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले दोळ्या मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख देखून हर एकल्यानी तांणी तांच्या पथकाचे लेख दिवंक आसा हेरांच्या पथकाचे लेख दिवंक न्ही आमचें म्हणलें कांय ना देखून आमकांच आमी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकांच बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात पाटये म्हणयो 5 आनी मुखार वास ताच्या सगळ्या मार्गांची तो तपासणी करता आपल्याच खोटेपणान नष्ट मनीस संपडतलो सबारपणे आमच्या खोटेपणांत आमी सांपडता आमचे शांती समाधान आमचे बरेपण पवित्रपण भगवंतपण सगळें आमी होगडायता आपल्याच पातकाचे दर्यो ताका बांदून घालतलो आमचेच पातकां आमकां दोस्तात बावमेन आमी कंदीस कित्याक आमी बेजारांत कित्याक आसा आमकां कित्याक तेदा राग येता आमी कित्याक उसांबळ जाता आमच्याच पातकां वरवीं आमी शुद्ध आसन जाल्यार मती शांत आसन जाल्यार खंयचेंच आमकां हें करना आमकां हांकारी करना गर्वी करना रागिश्ट करना आमकां लढाई करूंक झगडें करूंक आमकां उसांबळ करना हें साबार जाणांक कळीत ना मोरी धडबडटाली वय सॉरी मारता धडबडटाली मोरी शांत आसली कित्याक कोणी गुन्यांव कोण केली ना दुनिया हांवें तुजेर गुन्यांव तुजें पाता बगसल्लें ती नितळ जाल्ली सोम्यान तिका बगसून स्विकार केल्ली देखून शांत आसा पूण मारता शांत नातल्ली देखून हें मुख्य कारण ह्या पुणा कोणी सैरभर जातात कोणी उसांबळ जातात कोणी राग करतात कोणी लढाई करतात तर एक उडास दवरा हें भितरलें पाताकच तांकां उसांबळ करता तांचे भितर आसलें पाताकच तांकां उसांबळ करता मुखार निमाणी वळ अशिस्ते वरवीं तो मरतलो सगळें आशिस्ते वरवीं अस्त व्यस्त जालां आमचें जिवीत जर तर तुज्या जिणेंत तुज्या जिवितांत शिस्त ना सगळें तुजें जिवीत कितें जाता अस्त
व्यस्त जाता. पूण पळय जेजू अशें आयिल्ल्या उपरांत जेजूक वळख केल्ल्या उपरांत मागण्यांत आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकून तुजें जिवीत सारकें घेतल्या उपरांत शिस्त आसागिना. आमचो उत्सव वेळ येत असो, नित्सव वेळ येत असो, आमचें हर एक काम शिस्तेन जाता की ना. वेळ विबाडता गी आमी कितें ह्या दुडू विबाडता गी, खाण जेवण विबाडता गी, ह्या बेस्टन्स गजाली काडूंक वेळ विबाडता गी. सांगा आमच्या शिस्तेचो दुरुपयोग कितें तें वाचलें. अशिस्ते वरवीं तो मरतलो. ताच्या वोट पिशेपणाक लागून ताचो नाश जातलो. देखून आतां स्त्रियां विरोध न्ही देवाचें उतर, पूण स्त्रियां विशयान देवाचें उतर कितें सांगता. सिराक चॅप्टर 9 आनी ओळी 1 to 9 ऐका. सिराक चॅप्टर 9 verse 1 to 9 थंय कितें बरयलां. स्त्रियां विशयान सांगलां. देखून दादल्यांनी स्त्रियां विशयान कितले जागृत आसा जें म्हणलें एक घडी ऐका पळया. दादले आसात न्ही हांगा ऐका. तू मोग करताय ते बायलेसो मोसोर करी नाका. तुज्यात बायलेसो मोसोर करी नाका म्हणटा. तू मोग करताय त्या बायलेसो मोसोर करी नाका. नातर तुका वायट करूंक तू तिका शिकयशी. तू मोसोर केल्यार तीच तुका वायट करीत. एके स्त्रियेच्या हातान तू तुकाच घाली नाका. देखून स्त्रियेच्या हातान तुकाच तू घाली नाका. नातर ती तुजेर अधिकार चलयत. खंयच्या स्त्रियेक तुजेर अधिकार चलोवंक दिनाका. बायलेक घोवाचेर अधिकार ना, पूण घोवाक बायलेचेर अधिकार आसा म्हणून सांपावलां बरयलां जायत गी. देखून खंयच्या स्त्रियेच्या हातान ती पडा नाका, मात्र खंयच्या स्त्रियेक तुजेर अधिकार चलोवंक दिनाका. शिंदळ स्त्रियेची सळावळ करी नाका. शिंदळ म्हळ्यार लूज कॅरेक्टर. ताजी सळावळ करी नाका. नातर तू तिच्या पासान सांपडतलो. वय लूज कॅरेक्टर असल्यार वय कोण पळय हेवाळ्या म्हणटात. हेवाळ्या वय मग कितें म्हणटात ते पिसोळ्या म्हणटात. समजता तुमकां पिसोळ्या म्हळ्यार कितें म्हण. ह्या झाडार तो त्या झाडार उळवली उळवली. किन्नरी वाजोवपी चलयेचो सांगात करी नाका. पळा न्ही कोण बरोवन कोण किन्नरी वाजयता. किन्नरी म्हण कोत्ता तुमकां. तिचोय सांगात करी नाका. नातर तू तिचे नाडीक सांपडतलोय. ती नाटतेली तुका. पयलीं बरें करून खेळटली, किन्नारी खेळटली, मागीर तुका बरें करून गायतली. गायन गायन कण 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 तूं म्हजो हांव तुजी म्हणटली. आमकुआरी चलयेचे नदर मारी नाका. पळया न्ही देखून हाच्या पयलीं हांवें सांगलां दादले दोळ्यां वरवीं पातकांत पडटात, स्त्रियो जिबे वरवीं पातकांत पडटात सांगलें म्हण हांवें. वय मग देखून हांगा पयलें सांगतात हांव कुआरी चलयांचेर नदर घाली नाका. नातर तुवें आनी तिणें एकच शिक्षा भोगची पडटली. तूं नदर घालताय ती नदर घालताय, मागीर तुमी पडटात खंयचे काटांत, मागीर शिक्षा दोगांयकी. आनी वेश्येच्या हातान पडा नाका. वर्तन वडोलां सांगलें वेश्ये आमकां इस्रायल पद्दत वेश्ये बरी जियेली देखून हें सकट आमच्या गमना काडटा. आमच्या निजी जिवितांत म्हळ्यार खासगी जिवितांत हें पुरें कित्याक घडटा, वायट कित्याक घडटा. देखून हे दाखले आमकां देवाचे उतार दिता कशें आमच्या संवसारीक जिवितांत ह्या रितीन आमी सांपडाता, कश्टांत पडटा. देखून आमी विश्वासी रावना जाल्यार देवाक त्याच प्रमाणे आमी कश्टांत सांपडटा. देखून वेश्येच्या हातान पडा नाका. नातर तुवें तुजे दायज होगडावचे पडटले. शहराच्या गल्ल्यांनी हेणे तेणे पळयत वचनाका. देखून साडावत गज नासतना भायर वचनाका. गज नासतना भायर वचनाका. एकलो एकलो तासाम माळयेर सोडुल्लो. रायाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 11 ओळ 2 to 4 ऐका. दावीद म्हणलो एकलो संजेच्या वेळार एकलो तासा म्हणून भितर रावच्या बदलाक माळयेर सोडुल्लो. वय मू कितें जालें ऐका. सामुएलीचें दुसरें पुस्तक 2 Samuel chapter 11 verse 2 to 4. एक दीस सांजेच्या वेळार दावीद आपले खाटी वयलो उठून रावलेराच्या माळयेर भोंवतलो. खंय जावन उठलो. खाटीर तसला तो पातकान पडतो ना आलो, ह्या सकलाय पडतो ना आलो. माळयेक गेलो, माळये सोडलो. देखून माळये थावन ताका एक स्त्री माळयेर पासयो मारताना माळये म्हणटा उबार उबार येताना तुमी तुमच्या बिल्डिंगाच्या टेरसार वेताना पुरा बिल्डिंगाच्या बोंतून दुसरी बिल्डिंग आसात की ना. तसलें जाल्लें बेंगलोर एक घडीत. ती पिजीन ते दोगांत रावतलीं, दोगांय फ्रेंड्सां. ताज्या कुशीच्यान तो एकलो तरणाटो भुरगो आसलो. हेंच्या बिल्डिंगाच्या वयर तांणी एक थोड्यो कितें म्हणटात पुलांच्यो चट्ट्यो दवरल्यो आनी सदांय सांजेर उदक घालूंक येतालें हें चेडूं. 26 वर्सांचें भुरगें आनी वो खाली 19 वर्सांचो भुरगो. आनी थंय गेल्याक गेलो तो येतालो, येता म्हण ताका पळोवंक येतालो. बरें स्मायल दिली चेडवांनी, स्मायल दिली म्हळ्यार कांय मोगार पडोना भिये नाकात. पूण तो हाका पिसवालो, हाज्या सोबायक पिसवालो.
आनी ताजे इश्टीन खंयच्या कारणाक खातीर एक हप्तो रेजर गेल्ल्या वेळार वो कितें करता टॅरसार येवन सकला देंवन जनेलांतल्यान भितर येवन हाज्या आंगार हात घालतना ते सुकारी मारता. सुकारी मारलेल्या वेळार कितें जाता जाणान कितें तुमी तें मेळोंक ना म्हणून एक गॅसाचो हांडो आसलो थंय आनी गॅस ऑनूच आसलो. दूद हाजेर स्टोवार दवरूनच आसलें. तें कोतकोतून पुरें खाली जालें आनी गॅस भायर येवनूच आसलो. आनी निमाणें कितें जालें तें कितें म्हणटा जद्दा दी म्हणटात न्ही हाजे तोंड सुटोवंक पळयतना तें सकला पडलें आनी कितें हाज्यान तूं कितें आसलें तें काड्यापेटींत तो उजो कितें जाता सगळ्या हाका लागता खंयच्या सगळ्या रुमा पेटोवन ते खाली थंयच नाश जावन येता भस्म जावन येता तें चेडूं. खाली एक पळोवन चेडवाक पळोवन ताका आशा उबी जाली. ताजेर बलात्कार करूंक गेलो तो. बेंगलोर जाल्लें घडीत 6 म्हयने जाले तितलेत. देखून हांगा दावीद पासाळ मारूंक येता तेदोळ ताका कोण दिसता नाताना माळी येतावन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टी पडली. कोण ती भोव सुंदर असली. पळयान गे सोबायक पिसवालो नाताना दिश्टी पडली. दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली. ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बेतशेबा एलियामाची धूव आनी हित्तीतुर्याची बायल. कितें जालें मुखार सोटी दाविदान तिका आपोवन हाडूंक धाडलें आनी ती आयली आनी ताणें तिचे कडेन संभोग केलो. पळयान गे प्रद्वार केलो संभोग केलो पत्कांत पडलो. हांगा कितें वाचलें तुवें आतां शहराच्या गल्ल्यांनी हेणे तेणे पळयत वचनाका. शहराच्या गल्ल्यांनी हेणे तेणे पळोवंक वचनाका. आनी ताच्या हांवें सांगलें चड आनी चड वायट जावचें. तुमची भुरगीं शहरांत आसात शहरांत जल्मात थंयच वाडटात आनी तो परिसर बरो आसना भाव भयणीनो. परिसर बरो आसून कितल्यो केसीस शहरां भितरच जातात. आका ताची वळख ताका हाची वळख ताच्या मोगार पडचें मागीर तांणी इश्टांनी वचून ताका किडनॅप करचें ताका गँग रेप करचें बाबा कितें पुराय घडटा. देखून शहरांच्या गल्ल्यांनी इशीन तिशीन पळोवंक वचनाकात म्हणटा देवाचें उतर. आनी ताच्या निर्जन चौकांनी भोंवनाकात. त्या चौकांनी खंय पळय लोक जमो जाता थंय भोंवनाकात. सुंदर स्त्री येतावन तुजी दिश्ट पयस कर. कोण सोबीत असल्या चलयांकी पळोवंक वचनाकात. अनेकलेचे बायलेचे सोबायेचेर हांगा कितें जालें पोर बिसी रोड म्हाका मेळून जाल्यार ते आनी कोणाकी उक्त्या मैदानार बस स्टँडांत KSRT बस स्टँडांत ते संजेच्या उजवाडांत कशें ताणें ताका मान उडयलें तेज्या चेडवाक. त्या म्हाका मेळनातलें आनी कोणाकी मेळून वचो म्हणून. तेव्हा स्त्रियान ते जागृत रावा. तुमची सोबाय संवसाराक दाखोवंक वचनाकात. संवसाराक तुमची सोबाय दाखोवंक वचनाकात. कोण एकलो पिसो तुमच्या मोगार पडल्यार तुमी ताच्या मोगार पडनातल्या री. असलीं घडीत घडटात. आनी कितें जाता अनेकलेचे बायलेचे सोबायेचे नदर मारी नाका. स्त्रियेचे सोबाये वरवीं जायत्यांचो नाश जाला. पळयान गे सोबाय वरवीं नाश जाला. देखून हांवें म्हणचें न्ही ही आमच्या मुस्लीम भयणी कित्याक बुरका घालतात तांचे सोबायले पळयतात. धर्म भयणी सिस्टरां कित्याक तांच्या म्हळ्यार आतां तांचें इलें इलें जालां कापडां आनी तें जालां ना सुरू तुमी पळयतात न्हू कित्याक तांचें हें काले दोळे मात उक्ते आसतले. कित्याक ती तांची सोबायली पळयतली. ह्या सर्वांत हांव कोट्यांत हांव न्हू नश्ट्यांत हांव बाच्या जावच्या खातीर भाव भयणीन. देखून आज जायतीं जाणां फॅशनाक अर्दें करून न्हेसून वेतात. तुमी दुसऱ्यांक नडटात. आतां तुमकां उक्त्यान सांगल्यार तुमकां जायना. थोडीं टी-शर्ट घालतात कितें बरो नासलें टी-शर्ट घालतात. बरो नासलें टी-शर्ट घालता म्हणटा चल्यांची दिश्ट खंय येता सांगा. कितें तुज्या हरदार बरयलां तेंच वाचूंक येतात वय मू. तूं कितें चिंताय तांची दिश्ट खंय घाल्या म्हणून खंय आसा म्हणून. कोण कारण जाता. देखून तो व्याभिचाराक कारण जाता हें सकळ. आनी मुखली वळ वास नवी वळ कितें तें तिचे वरवीं मोगाची आशा उज्या भशेन पेटता. पळया न्ही मोगाची आशा उजो उजो वो मोग न्ही. हाका कितें म्हणटा कामा कितें म्हणटात ज्वाले. कामा ज्वाले म्हण कुत्ताम तुमकां कामा पिशाची नांव बरें दिलें तुवें. कामा ज्वाले म्हळ्यार ही कितें म्हणटात ही वो उजो. देवाचें उतार सांगता आनी कितें जाता.
काजारी स्त्रिये सांगता बसा नाका पळ्यांनी मात्र न्ही कोणाचे काजार जाला जाल्यार तिचे सांगता तूं बसा नाका तुवें खाली बसल्यार तिच्या दादल्याक दुबाव जाता हो कितें हांगात येवन म्हज्या बायले सांगता बसता म्हणून तांकां दुबाव जाता काजारी स्त्रिये सरशी बसा नाका हांव स्त्रिये सरशीनी बसा नाका मागीर बसून बसून इल्लें इल्लें कुट्टेल्या मागीर मागीर लो चिटीर फोन नंबर दिल्यार ना इसार नंतर हातार थोड्यांक कुमगार घेता तांच्या हातार खाली फोन नंबर मात्र आसता कित्याक म्हूण म्हाका कळीत ना कुमगाराक येता तांकां हातार खान घेतात हांव पळयता हातार फोन नंबर आसा बरोवन खान गेला तुमी आसतात भाव भयणीनो आमी हांगासर आमकां हें पळय आयको मेळटा आमी भागी आमकां सत्र मेळटा आमी भागी आमकां कितें बरें कितें वायट मेळ्ळी समजून मेळटा आमी भागी आमी जर तरी हें पुराय नासतना आमी संवसारांत जाल्यार आमी तांचो सांपडटा खंडीत सांपडटा देखून सिराकाच्या भोगांत हांव 7 वळ 26 आनी 25 कितें म्हणटा तुमकां दुवो आसात तर तांकां ल्हान प्रायर्स कितें करा म्हूण सांगता ऐका तांकां सळगी दिनाका म्हणटा देवाचें उतर सिराक 7:24-25 तुका धुवो आसा तुका दुवो आसात तर तांकां निस्कळ सांबाळ तांकां निस्कळ सांबाळ तांकां सडीलाय दाखय तांकां नाका सडी लाई दाखय नाका वास मुखार तुजे धुवेचे लग्न कर जाता तितले देखून ते मुस्लिमांचे भाव आसा पळय कित्याक तांच्या भुरग्यांक वेगळी हें करतात लग्न करतात जावं पुरो तांचें दुसरें कारण आसूं पुरो तांची संतत वाडोवंक आनी सोडोवंक जावं की पुरो पूण निसायकी जाता तितले वेगळी तांची आमच्या बरी पुरा काजारां पयलेंत हाचे कडेन ताचे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन पुराय की कितें म्हणटात न्ही गी आतां हें आसा न्ही कळ्ळें तें न्ही ऑर्डर केल्लें फूड न्ही कालें म्हणटा तें बुफे सिस्टम वचून सगळीं इल्लें इल्लें खाण सांगतात पळय तशीं पुराय 30 वर्सां जाल्यार तें बुफे करनच आसात मागीर कोणी मेळनात आमच्या क्रिस्तांवांच्या हण्या बराबर तशें जालां प्राय उतरल्या उपरांत कोणी दिनात कित्याक दिनात बुफे सिस्टम जाला तुमकां तें तरी उडास येवन दी तुजे धुवेचे लग्न कर तुज्या दुवेचें लग्न कर आणि तुझे एक व्हड काम संपलेले परी जातले कित्याक अशें करचें म्हळ्यार तांणी तांच्या संवसारी संबंदांत इस्रायल पळय देवा विरोध केल्ल्या बरी तांणी तांच्या लग्नाभ्यासांत तांणी भायर वचोन जो म्हणचे खातीर देखून तो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आयको मेळटा न्ही ऐका ती आवय बापायकी पयस दवरतली ती एक जातली ती दोगांनी ती एक जातली कशें जेजू आमकां दाखोवन दिता ऐका मातेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 19 आनी ओळ 3:12 तवळ थोडे फारिसेव जेजू सरशी येवन ताका पारखुनचे इराद्यान अशे सवाल करी लागले खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयेत गी पळय न्ही गी तांकां सोडूंक जाय जेजूच्या काळार त्या फारिजेवांक सोडूंक जाय मरी मगदलेनाक प्रद्वार आदारताना तांणी धरलें वय मू आनी जेजू अशें हाडलें वय मू प्रद्वार कोणी तिचे सांगतात आदारलो गी सांगा ते सांगता प्रद्वार आदारलो दादलो खंय गेलो फारिजेवां पैकी एकलो ह्या फारिजेवां पैकी एकलो देखून हे फारिजेव तुजे जेजूके सारतात दादल्यान खंयच्याय कारणा खातीर खंयच्या एका कारणा एक खातीर मनशान आपले बायलेक सोडयेत गी जेसून तांकां जाप दिली अरंबारस रसनारान तांकां दादलो आनी बायलकन रसली अशें म्हणलें तुमी वाचला न्हय आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो सांगतलो न्ही सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो ती दोगांय एक जीव जातली देखून ह्या फुडें ती दोगांय बगार एकच त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं ते ताका म्हणाले तशें जाल्यार एक दादल्यान वेगलासराची एक चीट बरोवन आपले बायलेक सोडयेत म्हूण मोइसेन आतां म्हणजे थंय रावय जेजून कितें म्हळें ती दोगांनी ती एक जातले वय मू आनी देवान जें जोडलां देवान जें जोडलां वय मू तो लग्नाचो बेस पयलीं घडुल्लो कोणें देवानच मनशान एक सुरू आसचें बरें न्ही ताका फावो ती देखून तो आवयक आनी बापायक तो सोडटलो सांडटलो न्ही सांडच्या खातीर न्ही सोडटलो म्हळ्यार तांचे तावन तो विंगड जातलो हें खाली मनशांक मात्र न्ही भाव भयणीनो
रसलेले हर एका रसनेक सुकणी पळ्या तांती आतां पिलां भायर आयलीं तांकां पाकाटे आयले आनी ती उबोंक लायलीं ताजे उपरांत ते तांचो संवसार करतात की रसतात की ना हर एका रसनेक पळया न्ही देखून आज ह्या भाशेन आमी ह्या रसनेतावन आमी शिकायचे म्हाका आनीक काल न्ही तें एक म्हणजे प्रेरण आयलें आमच्या ह्या संवसारांत न्ही मनशाक वळखना न्ही जात म्हणून धर्म म्हणून वै म्हणून देश म्हणून राज्य म्हणून वै म्हणून रानांत इतली सुकणीं सावजां आसात सकट सांगत आसात की ना ओ हिंदू देखून ताका आमचो मात्र वो क्रिस्तांव देखून ताका हांगा रावन तशें हांगी सांगा दर्यांत तितले नमुने नमुने मासले आसात की ना उट्टो आसात की ना मनशाक आनी की बूद येवना आमी मात्र आसाचे आमी मात्र क्रिस्तांव मात्र तुवें कातोलीक मात्र अरे बाबा देवा रचलेल्या रचने तर देवाक वळखल्यार असलो भेदभाव हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां कोलोसकारां पयल्या 15:3-11 ह्या नव्या जिवानांत जेजूक वळखल्या उपरांत कसलोच भेदभाव आसो नजो म्हणटा देवाचें उतर Colossians 3:11 ऐका ह्या नव्या जिवानांत ग्रेक आनी जुदे सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातले अनागरिक सिथियान गुलाम स्वतंत्र म्हणलो भेदस ना पळय आसो नजो पो मनशांनी केला आनी क्रिस्तस सक्कडांक सक्कड देखून हें केदाळा जाता हो आमचो संबंध जेजूक वळखल्यान मात जाता जेजूचो आमचो संबंध सारको आसा जाल्यार तुमकां गोबायलांक तुमचो संबंध सारको जाता देवा कडेन आमचो संबंध सारको ना मनशा कडेन आमचो संबंध सारको आसचो ना खंडीच आसचो ना देखून पयलो उपादेश कितें सगळ्या तुज्या काळजांत सगळ्या तुज्या मनांत सगळ्या तुज्या आत्म्यांत सगळ्या तुज्या सक्तेन देवा सरस्पर मोग कर देवाक वळखल्या उपरांत ती भिरांत येता मात्र न्ही तो संबंध हांवें राखच्या खातीर आज कितें वाचलें तुवें पयल्या वाचपान मागीर तें लास्ट 15 आनी 16 वास तुका इतलें हांवें खर न्ही तूं कितें जाता वेश्य जाता म्हणालो न्ही सरस्पर देव पूण तूं तुजेच सोबायेक पिसवाले तुज्याच सोबायक तूं पिसवाली तुजे किर्तीचो दुरुपयोग करून पळया देवातान आमी पयस गेल्या वेळार आमचो कितें म्हणटात आमी आमच्या जानव्याचेर संवसारीक जानव्याचेर ग्रेस्कायेचेर सोबायेचेर मात्र न्ही आमच्या उद्द्याचेर पदवेचेर अधिकाराचेर आमच्या इश्टांचेरच आमी वंजी येता तेन्ना आमकां देवाची गरज ना म्हणून बघता साबार लोक संवसारांत म्हजे कडेन दुडू आसा म्हजे बिझनस आसा म्हाका पदवी आसा म्हाका अधिकार आसा म्हाका शिकप आसा म्हाका जानवाय आसा म्हजे इश्ट आसात देखून हांगाय तशें जालें तुज्या सोबाया वरवीं तुज्या सोबायक तूं पिसवालें तुजे किर्तीचो दुरुपयोग करून किर्तीचो दुरुपयोग थोड्यांक नांव आसा म्हणून ती कितल्या वेळ नांव आयल्या वर हांगा आमच्या लागसेल्या गांवांत गडिल्ले गडीत आदल्या शुक्रार वयमू व्हडलें नांव आसलें पूण खंय दुडू आसलो ग्रेस्क आसली कोट्याधिपती वय मू खंय गेलें नांव खंय गेलो दुडू खंय गेलें तुजें रावळेर खंय गेलें तुजें बिझनस मातये बंदा एक घडी चिंतून पळया बांबय न्हू देखून तुजे किर्तीचो तुजे दुडवाचो तुज्या जानव्याचो दुरुपयोग करूंक वचनाका एक वेश्ये तूं जाले म्हळ्यार समजालें न्ही आतां वेश्ये विशयान जायते आमी आयकताले तूं जाली हर एक वात्सुर्या कडेन तुवें व्यभिचार केलोय म्हळ्यार इस्रायल खऱ्यांनी देवा वळखा नासतना खंय गेल्ले पळय त्या आमोरितांच्या हितीतांच्या आनी जेबुतीतांच्या मात्र न्ही तुमी आयकलां म्हणून सॅमसन कोणाच्या मोगार पडलो दिलेल्याच्या मोगार पडलो वय मग सोलोमन राय देवान ताका इतली जन्मय दिल्या रे तो तेच्या मोगार पडोन त्या काय म्हणटात उपपत्नीक तांचे देवाचें कितें देवान तांणी बांदून दिलें की ना मात्र न्ही आतां जाल्या भाव म्हणी 7 जाणां जाल्या उपरांत जर तर आमी फाटीं वेता बापा पुता पवित्रात्म्या दिवचो स्थान मान आमी मनीस जाल्यार रसनेक दिता जाल्यार कोणी तो सांत या सांतीन मोरी या कोणी जावन रसनेक रसना म्हणटा तुमकां कोणी येची कोणाक रसलां तांकां तो देवाचो स्थान मान दिता जाल्यार आमी आत्मीक व्यभिचारांत जाता समजता आत्मीक व्यभिचार म्हळ्यार आसलो कोण बाप पूत आनी हे सत मानून घ्या असलो ते देवाचें उतार म्हणजे उतार म्हळ्यार सत संदेश मोग हय मू शांती ह्या जानवाय सकत आत्मो आसलो वय मू हे शिवाय कितें रसलां देवान सरकार ह्या संवसारांत कोणी त्या रसनेक जावं दी आंजांक जावं दी सांतांक सांतिनेक जावं दी मरयेक रसनंत आनी ती आसली न्ही तिका रसल्ली ओके तिका रसल्ली आनी विसरली देखून मात्र न्ही खंयच्याय रसनेक
मनजातींक या सुकण्यांक या जीवदाळ्यांक या माश्टल्याक या रुखांक या फुलांक या झाडांक खंयच्याक पात्रांक या इमाजांक या मुर्त्यांक देवाचो स्थानमान दिताय जाल्यार हांव आनी तूं आमी आत्मीक व्याभिचार आदरता. अर्थव देवा कडेन आमचो संबंद आमी होगडावन रचने कडेन आमचो संबंध. म्हज्या एका कंथारांत सांग जनाजा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सायनाका. रसनाराक कोणी सांडून रसनाची पुजा करेत पडटलो शिराप तांचेर तिसरे पिळगे पोरयांक बापायच्या त्या पातकांक शिक्षा लाभता भुरग्यांक खेदीन संकला भाशीना शांती या संवसारांत जनाजा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदिनाका. मोइजेन कित्याक परवानगी दिली आतां आयका. ते ताका म्हणाले आ. तशें जाल्यार एक दाटल्यान वेगळ्यासराची एक चीट बरोवन आपले बायलेक सोडयेत म्हूण मोइसेन कायद्यानिशी परवानगी दिली. इस्रायल प्रजेक मोइजेन कायद्यानिशी कित्याक परवानगी दिली म्हणून ते विचारतात. जेजू कितें म्हणालो. जेसून तांकां जाप दिली आ. वय तुम्ही तुमचेच कोण कुशीचे तांचीच देखून खुशी करतात तांकां सोडा खुशी करूंक. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कोणाची खुशी करूंक दिसला. सोदा तुमी पयलें सर्गीचे रास आनी ताची खुशी आनी सर वस्तू कोण देवाची खुशी करता कोण देवाक विश्वासी रावता कोण प्रामाणीकपणान जॉबा बरे निर्दोशी जावन जियेता तांकां देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद आसा. आनी कोण देवातान पयस सरल्यांत तांकां कंडी जावन उडोल तुमी निमाणे पळय 60 आनी उपरांत 60 आनी 3 कितें म्हणटा थंयसर 60 आनी 63. तरी आ. तुझ्या तरणाटपणार हांवें तुजे कडेन केल्ल्या कराराचो आ. हांव उगडास करतलो काडटलो आनी तुजे कडेन एक सासणी करार स्थापीत करतलो. आ. तेन्ना तूं तुजे सालीचो उगडास करतलोय आनी हांवें तुजे कडेन केल्ल्या कराराक लागून न्हय तरी हांव तुज्या भयणीक. आतां भयण आसा हांगा तुज्या भयणीक व्हडलेक तशें धाकटे व्हडल्याक आनी धाकटी व्हडली भयण कोण धाकटी भयण कोण त्या वासरांत चॅप्टर 16 45 ऐका. व्हडली भयण कोण गोत्ताय समारिया धाकटी भयण कोण सोदोम म्हणटा ऐका. आपल्या घोवाचो आनी भुरग्यांचो तिरस्कार केल्ले आवयची खरी धूव तूं आ. आनी आपल्या घोवाचो आनी भुरग्यांचो तिरस्कार केल्ल्या भयणीची खरी भयण तूं. आ. तुजी आवय हित्तेत तुजो बापय आमोरीत परतून आमोरीत तुजो बापय हित्ती तुजी आवय तुजी व्हडली भयण समारिया तुजी व्हडली भयण समारिया ती आपल्या धुवे पासून आ. धुवे सोवे तुजे उत्तरेच्या प्रदेशांत वस्ती करतली आनी धाकटी भयण तुजी कोण धाकटी भयण सोदोम. हांगा कितें म्हणा तुज्या व्हडल्या भयणीक आनी तुज्या धाकट्या भयणीक हांव तुका दितलो म्हळ्यार तुमी चिंतू नाका ते संवसारी रितीन म्हणून. म्हळ्यार सोदोम आनी गोमोराचेर तुमी जाणात वय मू ताजे वरनी चड हे इस्रायल परजा म्हळ्यार ह्या समारियाच्या वरनी चड सोदोमा वरनी चड हाणें कितें केलां वायट केलां देखून आज कितें म्हणटा निमाणे 63 कितें म्हणटा जाल्यार तुवें हांव तुजे कडेन म्हजो करार स्थापीत करतलो कितें करतलो? आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तूं वळखतलें. तुवें केलाय ते सगळे हांव तुका बक्षितलो तेन्ना तूं ह्या सगळ्यांचो उगडास करतलोय. देखून देव बोगसूंक खुशी व्हरता भाव भयणीन. देव तुका आनी म्हाका आमकां बोगसूंक खुशी व्हरता. केदाळा आमी आमची पातकां वळखून ताजे जशी फाटीं आयलेल्या वेळार आमी वाचता आयजाय 55:6 आनी 7 कितें म्हणटा फाटीं ये देव मेळटा तेन्ना तूं फाटीं ये ताजें उतार आयको मेळटा तेन्ना फाटीं ये त्याच कस्ताळांत त्याच कांठाळ्याच्या करण्यातून जिये नाका म्हणटा आयका. आयजाय 55:6 आनी 7 सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा सरस्प मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो तो मारा. लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. खोटो मनीस आपली वाट सांडू आ. आनी नश्ट मनीस आपली चिन्ह तूं सोडू. कोट्यो वाटो सांडून कोटी चिंतना सांडून ताजे सरशी ये म्हणटा देवाचें उतर. आतां फाटीं वचू एका कारणा खातीर मात्र वेगळा सर दिव्यत म्हणटा जेजो ती वळवास. वय तुम्ही तुमचेच कुशेचे देखून मैसेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली. रजा दिल्ली पूण आरंभात हांव तशें नातले. आ. हांव तुमकां सांगता जो कोण व्याभिचाराच्या एकच आतां व्यभिचार म्हळ्यार कितें तूं हें आयकलें व्यभिचार म्हळ्यार कितें तूं विश्वास रावोंक नाय देखून तुज्या
विश्वासघाता वरवीं तो संबंध तुवें तुटयला देखून हांगा खासारी जिवितांत व्यभिचार म्हळ्यार घोव आसूं आनी बायल आसूं घोव दुसऱ्या कडेन अनैतीक संबंध दवरना आसा या बायल आनी कोणा कडेन संबंध दवरना आसा तांकां सांगात रावंक जायना. विश्वासी रावल्या मात तुमी सांगात रावतात. त्या एका कारणा खातीर जावं पुरो बायल विंगड जाता घोव विंगड जाता. त्याच भाशेन देवाक विश्वासी रावंक आमी चुकल्या तर ह्या प्रमाणे देव तुका लेखाक धरिना. तुवें ताका सांडलाय, तुवें ताका सोडलाय, ताजो जागो स्थान तुवें आनी कोणाक दिलाय. तेदा तुजे मदें आनी ताजे मदें संबंद तुटिल्ल्या भशेन आनी संबंद तुटिल्ल्या वेळार देवा सादर आसा, आशिर्वाद आसा. देखून आज कितें सांगता एका आतां वडोल तुमी आयकलें त्या शेळयेची पोतीन जावंक तुका आनी म्हाका आमकां आपयला वय मू तरी आमी कितले विश्वासी आसूंक जाय, रावोंक जाय. कोणाक? त्या शेळयेक. कोण ती शेळी? जेजूक. देखून भावा भयणीनो संवसारी रितीन पळय संवसारी संबंधांत आमी कशे विश्वासी रावल्यार मात्र शांती आसा, समाधान आसा, मोग आसा, मैपास आसा, सगळें बऱ्यान जाता. त्याच प्रमाणे देवा कडेन आमचो संबंध ह्या रितीन सारको आसा जाल्यार मात्र देवाचो आदार आशिर्वाद करपा मात्र न्ही ताजें सगळें राजत्व तुका आनी म्हाका आमकां तो दिवंक कुशी व्हरता. देखून हो संबंध आमचो घट करून घेवया. त्या संबंधांत आमी आसा तर पयल्या आसोय आमचो संबंध सारको जातलो आनी देवाक मानवच्या रितीन देवाचो आनी तशें पयल्या आसो मोग करूंक आमकां वाट उक्ती जातली. हें भाग देव तुका म्हाका आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. उड्या वैलाची भक्ती समर्पितावी काणी मोगाची काणी कसंगी बेताची आमची स्वीकार करून पावंत भेटवणी आमची स्वीकार कर पावंत काणी आमची मोगा सोरोकार तुका भेटवची सर्गेच्या देण्याने भरजेली आमची कृपा दे जीवच्या जिनी मोगाची स्वीकार कर पावत काळजी आमची मोगा सोरोकार तुका भेटवची सर्गेच्या देण्याने भरजेली आमची कृपा दे जीवच्या जिनी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानताच असलें जामून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निजके पयसपेच्या आदारात सर्विस्पर म्हणून घेवं. सर्गीच्या भोव मोगळा बापाक खरेंच तुका कर्याक आनी जा देवाक सगळ्या काळजान मना सक्तीन आत्म्यान तुजो मोग करूंक तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी विश्वासीपणान तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू थंय वाट दाखयलाय. त्याच वाटेन चलोवंक आमचो संबंध सारको करून घेवंक तशेंच पेल्या सवय आमचो संबंध तुका मानवाच्या रितीन करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमची सवय आमची काळजां उभारुया सर्वेस्प राग आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबारात सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गे तुका जय, ओम सर्गे तुका जय.
सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय सर्वेस्पराची नावे येता जय ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय बापा करस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेज गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमच्या पसोतान समेज मनशां पसोते वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावट तसो गोट परगट होया बापाजीच्या मरणासान त्याच्या पुनर्जीवनपण असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता जिवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेला मातसो मेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर केप्री तुमचे विस्तारलेले तुझे पयस बेस म्हणजे देव पर जेसो तुज्या जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवून वळखल्या बावट सवय आमचे बावट गट कर तिर कर त्याचे एकवटांत आमी जी शेंकर त्याचो उजवाडांत आमी सला शेंकर त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शेंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकुळूत कर तांकां तुजे इश्टगाती मेल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता कोमरे देवाच्या सांगाती मागीर दर तूं ताणें सर्व काळी तुका मनवल्यांचो सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप संवंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें ते प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी सगळ्यांत आसता आमचो दिसपट आनी आमी आमच्या सुखलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले सर ताच्या मारकार केसाच्या पिडेस्टडेंतले सर ताच्या काळोखांतल्यान सेन्स सर त्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोळतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिकांनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुवे आसो एका शांती दिया ते शांती तुमकां देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची कांकळूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची कांकळूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुडेन रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेनी क्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी बोले केनी वखातें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे म्हाका पावना क्रिस्तची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा देवाशी मोजे जोकात सोबावळ मोडा मोडा आनंदा अर्गांदिता
तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा अर्गा तुका सोमिया खुरसार मरण आमची सोडून गेली देगा अर्गा तुका सोमिया अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा देवाशी मोन तुझे उपकार तुझो बावडो बोला मोडा आनंदा अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा मासा तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देगो तुका सोमिया कालसाक म्हज्या तुजे विडार केलाय देगो अर्गा तुका सोमिया अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा देवाशी मोन तुझे उपकार तुझो बावडो बोला मोडा आनंदा अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुवें आमचो वर्तो मोग केलाय देखून तुज्या बद्दल जेजू थंय सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्ते तुवें आमकां संपूर्ण तुज्या उतरां आमकां कळीत केलाय देखून ह्या उतरां वरवीं तूं आमकां धुवन नितळ कर आनी पवित्रपणान भगवंतपणान तूं जिवंक तूं आमकां वाट दाखय आनी त्या वरवीं खंयसर तूं आसा थंयसर येवन पावूंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणाचेर तशें सांगा येवन देवाची उतर आयकोनचें वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वाड